सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज नोव्हेंबराची 8 तारीख. सुरवातेक नाविली गांवचो तारवटी एडबर्ग परेरा हाचे बाबतींत खबर. गेल्ल्या सुमारांत आमी पयले कशे तरेन मोडगोवच्या पुलिसाच्या अधिकाऱ्यांनी एडबर्ग परेरा हाका मारगांव टावन पुलीस स्टेशन हातून हाडून भरपूर बुडयलो तो सद्याक गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हांगा ट्रिटमेंट घेता. दोतोरांनी फामिलीक सांगलां की ताची परिस्थिती गंभीर आसा म्हूण. पूण ह्या विशया वयर गोंयांत बोबाब जाल्लो आसा. गेल्ल्या सुमारांत नावेली हांगा रावतल्या लोकांनी ह्या इन्सिडंट हाचेर निशेध मारलो आनी एक प्रोटेस्ट रॅली काडली. सद्याक एकलो PSI हाका सस्पेंड केल्लो आसा. पूण गोंयकारांनी मागलां की ह्या PSI हाचेर अटेम्प्ट टू मर्डर केस रजिस्टर जावची म्हूण. ही केसीची चवकशी सद्याक क्रायम ब्रांच करता. आमचो डिमांड कित्याक पुलिसांनी आतां रिजिस्टर केल्या केस, पूण नाका जाल्ली सेक्शन आयल्यात 117/2 आनी हें तें म्हाका तें बारीक बारीक नाका. म्हाका जाय 109 ऑफ BNSS. आय वॉन्ट दॅट एक्ट BNSSाचो पोत्तून म्हणटा 108 वीच इज अटेम्प्ट टू मर्डर हें लावंक जाय. आनी म्हजे म्हाका काल पोत्तून हांव पुलिसांत गेले फीडबॅक घेवपाक. म्हाका सांगतात ते हांवें म्हणलें हे 5 जाणांचें कितें मिंगेल वाज आनी अजय जांगडी आनी तेंचे मॅडम ना तांकां पनिशमेंट दिलां. कितें पनिशमेंट दिलां? तांकां टिकम साहेबान वयर व्हरून रिझर्वान दवरलां. वॉट इज दीस? तुमी कोणा कडेन खेळटात? कोणा कडेन खेळटात तुमी? हांव CMाक सांगूंक सोदतां, तूं CM मरे गोंयचो, होम मिनिस्टर, तुज्या होम मिनिस्ट्री, तुजे PSIने ते केल्ले आहा न्ही, तुज्या पुलिसांनी भानगड केली आहात. तूं येयलो पळोवपाक आमच्या एडगराक? तूं गोंयकारांचो CM न्ही, तूं भायलांचो CM? म्हाका हें विचारूंक जाय. अजून CMान तोंड दाखोवना. हांव सांगता पयलेंच. आनी आतां पळय तेजेर पळय तेणी एक हें केलें, ताका बड्याक भायर काडलो आनी ऑक्सिजनाचेर दवरलें. ते गोंय अपडेट दिल्ले लोकांक. आनी आय टोल्ड पीपल टू प्रे. हांवें नावेली एक जमात घडून हाडली. हजाराचे वयर लोक येयलो कॅन्डल मार्ट प्रेयराक. एक उतराचेर फादर गाब्रिएलाक घेवन उलो मारलेलो हांवें. फादर गाब्रिएलान म्हाका सांगलें गो हेड फॉर नावेलकार. आनी मागीर कितें जाता, ऑक्सिजन लायता ताका. ऑक्सिजन लायल्यार नेक्स्ट डे कोलॅप्स जाता तो पोत्तून. हात पांय सोडटा, दोळे पोट्टिता. पुलिस हांकां पयलो हॉस्पिटलांतले डॉक्टर्स केम. डॉक्टर्स हॅड टू लिटरली सीट ऑन द बेड एंड पंप हिम. कांय जायना म्हणून CPR लायलो रिवायव करपाक. जायना म्हणून ऑक्सिजन लेवल देंवलो तेजो. आतां ICU थापा पडत 2 दीस जाले. व्हेंटिलेटराचेर दवरला, पायप घातला तोंडात, ECG. हांव सांगता पुलिसांक, हांव सांगता CMाक पयलें एक्शन घे टिकम सिंगाचेर, SPचेर. ही ओनली डजंट नो वॉट ही इज टॉकिंग. दुसरें म्हणटा तें म्हाका दिसता की तें बाय गॉड फॉरबीड म्हाज्या एडबर्ग म्हज्या नावेलकाराक कांय जावपाक शिरी पडना. हांव सदांच वयता, म्हजो सगळो पीस ऑफ मायंड डिस्टर्ब जाल्लो आहा. दिस इज द एंगर वॉट इज कमिंग आउट फ्रॉम माय हार्ट. ही डिडंट डिजर्व दीस. हीज एलिंग पेरंट्स आर क्रायंग, देर आंट इज क्रायंग. सो म्हजें हांव कितें एक्चुली तांकां टर्मिनेट करूंक जाय. दुसरी खबर UK लंडन हांगासून. येता ते 2026 वर्साक पुर्तुगाल देशांत प्रेसिडेन्शियल इलेक्शन्स जातलीं. हाचे आदीं पुर्तुगालाच्या देशांत कांय कायदे बदलल्यात. हाचेर भायले जे नवे इमिग्रंट जे पुर्तुगालाक येता तांचेर असर पडटलो. गोन असोसिएशन इन UK हाचो प्रेसिडेंट रवी वाज आमकां आनी म्हायती दिता. Dear friends, the Goan Association UK has always been in the forefront when it comes to reaching out to the Goans in the UK. There has been significant changes to the Portuguese laws, which will directly or indirectly impact the Portuguese nationals. And we thought it would be best to disseminate that information so that we are all well prepared for the changes to come. There's also the presidential elections happening on the 17th and the 18th of Jan 2026. And we request everybody to actively participate in these upcoming elections. But before that, we would request you to kindly follow the instructions provided on our website, which is www.goauk.com, to check which consulate you're registered under. If you do not find your details in the provided website, then please visit your local consulate. You have a deadline of the 18th of November before which you need to register yourself at the consulate. There's also changes to the Portuguese laws. So any new applicant needs to learn the basic Portuguese language, understand the Portuguese culture,
We will keep you all informed via the links provided. We also have links which provides you information on how to learn Portuguese and the classes available to you all in London. So please keep yourself updated and we will be with you all or try to get you the information as quickly as possible to you. We are working very closely with the Portuguese advisory counselors in UK and Ireland to bring you up-to-date information via website www.goauk.com. Please stay safe and informed. Thank you. कोंकणी तियात्र माचे वयलो एक खोडेकांत खांबो तसोच गोंयचो फामाद एडवोकेट मायक मेहता जाचें खरें नांव मायकल रॉड्रिगेज गेल्ल्या सुमारांत ह्या संवसारांतलो उतरलो 78 वर्सांचो मायकल रॉड्रिगेज हो मायक मेहता हाणें कोंकणी भास राखून दवरपाक जायतो वावर केल्लो. ताचो खास इश्ट एडवोकेट राधाराव ग्राशियस ताचो उडास करता. I have been always impressed with him for his acting, Konkani theatre, acting, directing, writing and producing plays. Because that is something that is rarely done by people who are professionals. Because in Goa, theatre is essentially a creation of the masses, and even the theatrists are not much educated in English. Of course, nowadays the trend is changing. But Mike was among the earliest who was well qualified, who went on the stage and not only acted but wrote, directed and produced plays. But what happens with Konkani theatre is it is essentially entertainment meant for the masses. So sometimes there is not much of substance except for entertainment. But I think Mike arrived on the scene and changed that to some extent. Of course, there are few others who do the same thing, like Thomasin Cardoz, like John Claro, like Wilson Mazzarello. They also have sought to give a different directions than my friend Irineu Gonçalves in more recent times. Now, Mike Mehta's plays were socio-political and they contain a message. But then, like all over the world, even in English, plays or writings which are serious do not necessarily become commercial successes. So Mike's plays may not have been particularly successful from the box office point of view. But I believe unfortunately I do not see theatre. His plays like Goan Gantar, Papagai Canta Iberu and several others like Paul Mujen Tukle, all these plays were appreciated by those who understood it, which may not be the general masses. And Mike, in this connection, I must say, has played a stellar role, because after all, he is a man of literate. He is a literate man who has studied, who has done, I think, his MA, if I am not mistaken, who has done his LLB, who has practiced in the court, who has been a social activist. And when such people come on the stage and act in Konkani dramas, that gives a fillip both to the theatre and the language. Because generally the public perception is the theatrists are not very well educated people. This is the perception. But nowadays, of course, it is disappearing. Now, of course, as I have said, Mike Mehta has contributed immensely to the growth of Konkani theatre. And his plays, like many other good plays, I would hope that someday they would be published in book form, possibly with an English translation, because otherwise they will all be lost. No one will remember so many plays Konkani theatre have been written, produced and acted upon, but there is no record of it. So I don't know, I wish to take it up with some people to select some of the best plays by various Goan playwrights and publish them in a book form simultaneously with translation in the same English translation. Anyway, my friend Mike is dead. Here is, I can only now hope and pray that his soul rests in peace. He has otherwise been, like me, very restless in Goa all the time after this issue or that issue. But now after that, I hope he finds peace.
आनी आतां वयचे पयलीं हो आमचो एक खास रिपोर्ट. संवसारांतले लाखांनी भोंवडेकार दर वर्साक ऑस्ट्रेलियाची सोबीतकाय, इतिहासीक मॉन्युमेंट्स तशेंच नॅचरल वंडर्स पळोवपाक येतात. गेल्ल्या म्हयन्यांत आमचे 4 नीज गोंयकार वेगवेगळे देशांतले ऑस्ट्रेलिया पावले ऑस्ट्रेलिया देश पळोवपाक आनी धादुसकाय तांकां भोगली. आमी तांकां मेवले. चार गोट गोंयकार इश्ट सगळे प्रोफेशनल्स संवसारांतले वेगवेगळे देशांतले पावले ऑस्ट्रेलिया देश भोंवडी करपाक. तांकां कांयच म्हायती नासली ऑस्ट्रेलिया पावल्या उपरांत कितें एक्सपेक्ट करचें तें. मेवया फॅन्टॅस्टीक 4 हांकां. सुरवातेक झिवियो मॅस्करेनस. हांव लंडनसून येता. म्हजें नांव ओलाव फर्नांडीस. हांव रावता आनी काम करता दुबय. म्हजें नांव मारियो पेस. हांव माजोडेचो गांवान फ्रॉम गोवा. करंटली रिजायडिंग इन द युनायटेड स्टेट्स, न्यू जर्सी. हांव फ्रेडरी डिसोजा. हांव गांवान कासालेचो आनी हांव आतां पोर्चुगलाक आसा. 1991 वर्साक चोगले कॉलेज हातूंतले हे 4 आमीग आनीक पावट मेवले ऑस्ट्रेलिया, पूण विसरलो ना आपले मायभूंय गोंय. सुमार 2 सुमानांत सुमार 3800 किलोमिटर रस्त्याचेर क्वीन्सलँड ब्रिस्बेन ते विक्टोरिया मेलबर्न ही जावन आसा एक काणी. आमी जात आदले दिसांचो उडास आनी ऑस्ट्रेलियाची सोद. ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट टायम येताय आमी. म्हणल्यार आतां आमकां मोरलेस एटलिस्ट 10 वर्सां जालां आतां आमी हे ट्रीप कोताय, ड्रायव कोताय सगळे. पयलो ट्रीप जालो आमचो युरो टूर केला. सगळे ऑलमोस्ट 15 कंट्रीज आमी विजीट केला तेन्ना. दीस वॉज बिफोर कोवीड. तेजे उपरांत आमी रूट 66 केला अमेरिका. सगळे हितून बोडायला आमगे ते आमकां इश्ट रिचर्ड डिनीज आहलोलो कुर्चोनेचो. मारियो पेज आहलो तो न्यू जर्सी ताणें जॉयन केला. जेरी ऑल्सो जॉयन फ्रॉम टॅक्सास. आनी आमी अशें करून आमी भोंवताय म्हणून केन्ना 4-5 वर्सांनी. आनी हे पाटी आमी डिसायड केला ऑस्ट्रेलिया येवपाक आनी ब्रिस्बेनसून स्टार्ट केला. आनी आमचो सगळे ट्रीप ऑलमोस्ट 2 सोमनाचो टोटल 2 weeks ड्युरेशन. आनी ब्रिस्बेनसून काडून आमी सगळे भोंवले. खूंय हिंगा गोल्ड कोस्ट गेले. आसता बिचीस सारके हें जायते सी फूड खायलां. आनी ते थिंगा म्हणटा बाग्स म्हणचे आमचे हे लॉबस्टरा भाशेन सारके कांसता सी फूड खायलां. आनी तेजे उपरांत गोल्ड कोस्ट काडून येयला. गोल्ड कोस्ट काडून आमी हिंगा येयले थोडे सावथ ड्रायवींग करून. आनी आमगे प्लान कितें सारकें दिसाचें भोंवपाचें, रातचें मागीर हिंगा हॉटेलां बी रावपाचें. पूण बुकींग केलें ना म्हाका. रात थिंगा बुकींग करपाचें एट दी एंड ऑफ द डे. सो तें काडून मागीर गोल्ड कोस्ट काडून आमी जायते भोंवले. कँग्रू पयले दिसा कँग्रू मेळ्ळो आमकां सारकें पावून सारकें बरें दिसलें सारकें. आनी तेजे उपरांत आमी मागीर कोआला सँक्चुरी भोंवले. जायते हिंगा नॅचरल पार्क आसताय तितून भोंवले. रेन फॉरेस्ट सगळें काडून. आनी लास्ट आतां 2 दिसान आमी हिंगा ग्रेट ओशन रोडा येयले ते 12 अपोसल सगळें पळोवपाक. सो तें सगळें पयलें बरे भाशेन. आनी आयज रिटर्न येयले आमी सारकें मेलबोर्ना. काल राती एक्चुली येयले. हिंगा काल राती मातशें भोंवलें हिंगा मेन हेजे CBD म्हणटा ते बिजनस डिस्ट्रिक्ट मेलबोर्नाचो. ऑस्ट्रेलिया पावले उपरांत पयलेच रातीक तांकां ऑस्ट्रेलियान येवकार करूंक मेवलो हो ऑस्ट्रेलियन कँग्रू. आनी कांय दिसां उपरांत हो कँग्रू जालो तांचो इश्ट. आनी तेच भाशेन ऑस्ट्रेलियन कोआला. पयलो स्टॉप ब्रिस्बेन आनी ताच्या उपरांत
दोऱ्याचे देगेरसून ग्रँड पॅसिफीक ड्रायव्ह हायवेचेर वेगवेगळे बिचीचेर हांचेर तांकां गोंयच्या बिचीचो चड उगडास. आमची सामकी सगळी कोस्टल ट्रीप जाली आणि द बीचीज आर एका जाग्यार डिफरंट बीचीस. सम ऑफ द बीचीस लुक्स सामचे गोंयचे भाशेन सामच्यो म्हणल्यार आमी थोडे कडेन न्हावपाक गेल्यार नॉट लायक गोवा इज 19 degrees बरी थोडाय आसलेली बट वी एन्जॉय द होल ट्रीप. एक मरीन इकॉलॉजिस्ट पुर्तुगालाक डॉक्टर फेडरी डिसूजाक चड दादूसकाय पळोवन ह्यो वेल्स. ब्रिस्बेन आनी गोल्ड कोस्ट जाल्या उपरांत नेक्स्ट स्टॉप सिडनी आनी हांगा पळोवपाक मेळ्ळें सिडनी ऑपेरा हावस आनी सिडनी हार्बर ब्रिज. आमी 4 जाण फ्रेंड आमी सगळे एकू वर्सान शिकताले आनी एक दीस जिगोन म्हणलो आमकां चलया आमी ऑस्ट्रेलिया या. आनी हांवें कांय चिंतलां ना की आमी कितकून वयतले कितकून पावतले आनी कितें करतले. हांवें ऑफिसान सांगिल्लें बाबा आमी वयताय म्हण. ते म्हणपाक लागले आवय हे फकत 14 वरां वाट आनी तुमकां कित्याक 2 वीक जाय. मागीर सांगिल्लें म्हाका कांयच खबर ना आम वयताय आनी वी हॅड अ गूड टायम आनी ते बीचीस वॉज वेरी वंडरफूल आनी आमकां एकदम लायक जालें. आनी हिंग पावले आमी मेलबोर्ना आनी इट्स अ वेरी गूड वंडरफूल एक्सपिरियन्स. सो हांव सदां चिंतता की केन्ना चिंतनासतना आमी पावले म्हण हिंगा आनी बरे भाशेन पावले. सगळ्यांच्यान बेस्ट जागो लागलो तो मेलबोर्न. फूल ऑफ लायफ आनी मनीस बरे आनी सगळे क्लायमेट सगळे क्लायमेट चोवपाक मेळटा पावसाचे आनी गरमेचे आनी सगळेचे. It was a nice journey with camaraderie, with all the friends. Doesn't look like we were away for like, I don't know, 25-30 years. So it was, once we met, it's like, it was just like yesterday that we were last, just carried on, started back from when we were. Good experience, yeah. So this is the 3rd trip we have done. Similarly, each of us will fly back to UK. So good experience. हाच्या उपरांत 2 सोमानांत काबार जावचे आदीं रातच्या वेळार पावले विक्टोरियाच्या फिलिप आयलंड हांगा पळोवपाक मेळ्ळे पेंग्विन्स जे रातच्या वेळार आपल्या घरा येताले. दुसऱ्या दिसाक विक्टोरियाच्या ग्रेट ओशन रोड हांगा पळोवपाक मेळ्ळे 12 अपॉसल्स. ह्या जाग्याचेर संवसारांतले पर्यटक येतात पळोवपाक एक नॅचरल वंडर. शेवटाच्या दिसाक पावले मेलबर्न हांगा आनी टूर केलो MCG आनी मेलबर्न CBD. जी ऑस्ट्रेलियाक दुसरी ट्रीप जाली 2019 मेलबर्नाक येयलो. आतां म्हज्या इश्टाक सांगातात मारियो झिबियो आनी ओलाव्रो सांगातात ते आमचे चोगुले कॉलेजींतले इश्ट आमी. सो आमी डिसायड केले ऑस्ट्रेलियाची ट्रीप करूं. लास्ट विजीट आमचे जाले चर्ची कडेन सेंट पॉल एंड पीटर चर्च. and on all this way we were actually stayed at different location every place. एक लोकेशनाक रावत येयले. आमची फ्रेंडशीप बरी वाडली आनी आतां आमी फुडाराक चोयता दुसरे कडेन वचपाकचे सिमिलर ट्रीप. 2 सोमानांत ऑस्ट्रेलिया पयल्या उपरांत आनी मोजा मारल्या उपरांत वेळ आयलो ऑस्ट्रेलियाक आदियोस करचो. पूण हाचे पयलीं देवाक आर्गां दिवपाक पावले सावथ मेलबर्नच्या सेंट पीटर एंड पॉल्स इगोर्जेंत आनी हांगा तांकां येवकार दिलो गोंयचो कापुचीन हाचो पाद्री भाव फादर एल्विज डिसूजा हाणें आनी परदेसांतसून ऑस्ट्रेलिया आयिल्ल्या भोंवडेकारांक बेसांव दिलें. Gift of friendship. We thank you for our families. We thank you for providing us with safety and happiness. We ask you to bless our friends who have come from different parts of the world. We are one of the first suburban churches which was
started in 1854, as you see here. And the first priest was a Capuchin, an Irish Capuchin. And things changed, but then we came back again in 2012, the Franciscan Capuchins to the parish. And each stained window has a story. And the stained windows were from Germany. So welcome to the church in Goa. So, Father, are you the first Goan priest here? I'm the second Goan. Yes. Thanks. हे बेसांव न्हय फकत देवाक आर्गां दिवंक सगळें बरे भाशेन जालें म्हूण पूण तांकां शांतिकायेन परत तांच्या फॅमिली बरोबर पावपाक आनी गोंयच्या खंयच्याय तेराक आसूं गोंयकारपण राखून दवरतले म्हूण हें बेसांव. Cheers to Australia. देव बरें करूं गोंयकारपण आसूं. सदांच. हो रिपोर्ट तुमकां कसो लागलो ते आमकां जरूर बरोवयात आनी सांगात. तर ह्यो जाल्यो आमच्यो कांय सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून मेळया दुसऱ्या सुमनात ते मेरेन मोग आसूंदी.